सत्तरीतले जीवन आणि म्हज्या भुरगेपणांतलें जीवन जे पयले फावट दवळणे ह्या पुस्तकान हाडलें 2005 तेजें प्रकाशन जाल्लें ह्याच सभागृहांत फाटल्या हॉलान. ताका सादारण आतां ना म्हटल्यार 16, 17, 18 वर्सां जावन गेलीं. आणि एकंदर सत्तरीतलें जीवन जें आसा तें खूब लागींच्यान पळयता आसतना चड करून कृशी जीवन जें आसा. हांव तुमकां सांगता तसो हांव एका शेतकार कुटुंबांतलो भुरगो. ज्या म्हज्या घराण्यांत आनी एकंदर सत्तरीतल्या तमाम अशा जनतेन त्या वेळाचेर 1970 मेरेन कुमेर शेती केली. तोराप शेत केलें. तोराप म्हणल्यार भाजून जमीन भाजून भात पेरताले आनी मागीर खणटाले अशें तोराप शेत केलें. मुटलो केलो आमच्या जाणट्यांनी. कास केलो जे कुळीत बीन रोयताले अशें. सर्द वांयगण सर्द आसलो तो आमचो स्वताचो सर्द आसलो आनी लोकांनी सर्द शेत केलें. वांयगण खूब कमी लोकांचें आसा म्हणून वांयगण शेतूय केलें. आनी दुसरी खूब म्हत्वाची शेती म्हणल्यार पुरण शेती. म्हाका याद जाता 1997 ह्या वर्सा एक म्हाका संद मेळ्ळी पुरण शेतीचेर अभ्यास करपाचें आनी 33 गांव भोंवलो. वयर कडवळी मेरेन ते सकयल गांजे मेरेनतले सगळे गांव भोंवलो. फक्त गांवच भोंवलो ना, गांवांनी रावलो, थांबलो, लोकां कडेन भासाभास केली, चर्चा केली. आनी खंयच्या जाग्यार कितल्यो पुरणी आसात सादारण हाचे एक सादारण डेटाच हांवें त्या वेळाचेर काडिल्लो हांवें. आनी तुमकां सांगपाक दिसता की 523 पुरण शेतकार त्या वेळाचेर पुरण शेत करताले. तातूंत चडावत शेतकार जे म्हाका सावड्डे गांवांत 57, वेळग्यान 82 आनी धामशेन 61 आनी एकंदर 1962 खांडी पीक त्या वेळाचेर लोक काडटाले असो म्हाका डेटा म्हाका वेगळो त्या वेळाचेर मेळ्ळो. आनी तो मागीर खंय खंय हांवें पब्लिशूय केलो आनी ताचें एक वेगळें पुस्तक आतां तयार जाता आनी तें संजना प्रकाशन प्रकाशीत करता. हांवें म्हाज्या जिवनान ल्हानपणा पासून पुरण शेतान काम केलां. हांव वांयगणी पुरण. तुमकां अंदाज येवचो ना 70तले पुरण शेतकार हांगा बशिल्ले आसा पूण बाकीच्यांक लागून सांगता हांव. आमच्या पुरण शेतांत जे हांगा रमेश बाकी सगळे आसा 7 जाणांचे पुरण शेत. थंय सादारण 100 ते 150 ट्रक रेंव पडटाली. तितलेच कुशारे पडटाले सादारण एक 20-25 ट्रक मागीर चड 50 ट्रकय आसूं येता. एकदां चड कुशारे पडटाले. रेबो पडटालो आनी मागीर चाळीचे फातर येवन थंय पडटाले आनी आमी ते सगळे काडून उडयताले. आनी मजेशीर एक कादंबरेन तुमकां वर्णना मेळटली. आख्खी न्हंय आडोवप वल्ली घालून. वल्ली म्हळ्यार फुटे मारप परते आनी तातूंत ताका पालकोण्याची वेल घालप आनी तातूंत फातर घालप आनी असो तरेन व्हडलो बांद करतालो. तो बांद 3 ते 3.5 किलोमिटर वयर उदक तेजें फुगतालें. हें जाणटेले हांगासर बशिल्ले आसा सगळे हे शेताचे. ताजो भाग हांव जाला. हांवें मोठ्या प्रमाणांत त्या बांदाचें हांवें काम केलां. म्हणजे अशे तरेन एक कवाड कश्ट करपी लोक जे वयर कडवळी मेरेन ते सकयल गांजे मेरेन. आनी आमच्या हांगासर सायंटिस्ट बशिल्ले आसा हांगासर वैज्ञानीक आनी तांच्या संशोधना प्रमाणे सडनली 4-5 हजार वर्सांचो इतिहास पुरण शेताक आसा म्हणून नंदकुमार कामतीन त्या वेळाचेर स्टेटमेंटींग केल्लो. म्हणटकच आमी केन्नाय म्हणटा की आमचे कडली तुमकां सांगता एक दुख्ख आसा आमच्या 70तल्या लोकांच्या जिवनान आनी हातूंत.
आमकां कांय नाशिल्लें खावपा जेवपाक एकदम हें करा तुमी आमी कोस्टल एरियांतले मनीस न्हय म्हणजे रस्त्यार उबे रावले कितें विकूं शकता अशें आमी वा आमी दर्यान गेले नुस्तें काडून विकूं शकता असले मनीस न्ही आमी आमचे कबाड कश्ट करपी जाणटेले हे दोंगरांनी वचून तेंच्यांनी शेत केल्या शिवाय पोट भरनाशिल्लें नाशिल्लें आनी म्हाका आवय सांगताली म्हाजी की आमी देडयेन बी नाशणें घेवप म्हणून सोंपलें म्हणटकच फुडल्या पावट तुमकां एक पायली नाशणें दी तुका 1.5 पायली नाशणें दिता अशे तरेचो एग्रीमेंट जातालो आनी तशे तरेचे नाशणें घेताले नाशणो ना जाल्यार लोक भुगे पडटाले म्हाका याद जाता एक एकदां सांगता हांव केन्ना की आमचे सत्तरीन आमकां पेज जेवपाची व्हडली परंपरा तांदूळच नाशिल्लो आमचे कडेन पेज जेवपाचीच परंपरा ना म्हणटकच तांदूळ कमी ना असल्या कारणान आमकां सगळे तरेचे हांव पाकडाचें शीत जेवना हांव वरयेचें शीत जेवला आमचे कडेन फक्त पुरण शेत आसली पूण आमच्या घरा भरपूर तांदूळ आसताले पूण बाकीच्या लोकांचे अक्षरशः हालत खूब वायट आसली हो 1970-80तलो जीवन लोकजीवन आसा ते कादंबरीन आयला खूब कफल्लक लोक आसले सामके कांय नासले खावपा जेवपाक अशें हो सिजन जो आसा फाटले 2-3 म्हयने फक्त पणसाची शेक खावन लोक जगताले पणसाची शेक खावप फक्त पणस हे कादंबरीन ते जीवन आयला पणस ना पणस हो गोर गरिबाचो असो एक हे ते झाड ते तावकळो खावप कितें मेळटा नावळी नाव तुमकां अजाप दिसतलें नावळ म्हण एक हें मेळटा की भाकरी आनी कांय नासतलें उकडप बी ना ती नावळीची पानां काडप आनी भाकरेन गावप आनी खावप ओके आवयन सांगिल्ली गजाल सांगता तुमकां की कितें करताले म्हणून की तांदूळ बांदताली तांदूळ बांदप तेंच्यांनी पेज जेवपाक जाय जाल्यार आनी ते खतखतल्या उदकान सोडप ती पोटली वयर काडप आनी ते पेज पिवप अशे दीस काडल्यार आमी म्हणटाले अशे दीस काडल्यार आमी आमच्या आनी तुमकां सांगताले कुमेर शेत ह्या 3-3 म्हयने लोक हेचेर आसताले दोंगरांनी आसताले 2-2, 3-3 वरां चलून वताले लोक म्हाका याद जाता खूब ल्हान आसतना म्हाका दुदाची सोडून आवय म्हजी दोंगराक गेल्ली म्हजो भाव बशिल्लो हें जें जीवन आसा म्हाका दिसता की हांव बरयता कित्याक हें म्हाका दिसता की हांव कोंकणींतल्यान बरयता हें जीवन जें आमचें एक कश्टदायी जीवन जें आसा तें जर हांव ह्या कादंबरीच्या रुपान जर बरयना जाल्यार म्हाका काळ माफ करचो कारण की हें जें जीवन आसा आमच्या कश्टकरी समाजान जें भोगलां आयज कोणूय म्हणटा की तुमकां भरपूर सर्विसी दिल्यो म्हणून तुमकां प्रचंड तुमकां सरकारी नोकरी तुमी आयज घेता म्हणून सत्य आसूं तें पूण एक काळ असो आशिल्लो एक इतिहास असो आसा जंय आमकां कांय नासलें आमचे कडेन थंडी भरपूर आमचे कडेन आनी प्रचंड अशी थंडी पडटाली एक चादर आमकां कामरुपाक नाशिल्ली साकान पांय घालचे पडटाले आमकां कांबळीन गुटली करची पडटाली असो एक समाज आमचो फाटलो असो भरकडत गेलो आनी तो केन्ना मोन्यांनी म्हाका दिसता पुंडलीक बाब म्हणटा असो मोन्यांनीच जगलो मोन्यांनीच मेलो आमी शिकलेले भुरगे जर आयज जर बरयना जाल्यार परत आमकां माफ ना आमी उलोवंक जाय म्हणून म्हणटा की ही कादंबरी हांव फक्त 14 दिसांनी बरयली 31 मार्चाक सुरू केल्ले कादंबरी बरोवपाक 13 एप्रिलाक सोंपली 14 दिसांनी कादंबरी जाली कशी बरोवंक अशें म्हाका दिसता 232 पानांची कारण तें म्हाज्या मनांत आसलें म्हज्या कित्याक हांव पुरण शेतान काम केल्ल्या कारणान फातोड मेरेन आमी काम केलां म्हाका दादी म्हजो हांगसर बशिल्लो फातोड मेरेन म्हणजे चान्न्याचे 12-1 मेरेन काम केल्लें म्हाका याद जाता पेट्रोमास पेटोवन काम केल्लें म्हाका याद जाता तें सगळें बेगीन जावंक जाय म्हणून कारण पुरण शेतीचें काम योग्य वेळार जावंक जाय कारण तेजे फाटल्यान कारण आसतालें सर कित्याक म्हणून जर आमी पुरण शेत जानेवारीन लायली ना एप्रील मे आनी फेब्रुवारी मार्च एप्रील अशे 3 म्हयन्यांनी पुरण पिकता ती जर जानेवारी एंड जर लायली ना जाल्यार पावस पडपाची शक्यता आसता म्हाका आवयन म्हाका एक गाजर फळ कथेचो उल्लेख केलो हांगसर आवयन म्हाका एक सांगलेली खबर की 20 वर्सांनी पावस येता म्हणून बुट्टी येता म्हणून आनी आमची पुरणी होवन वता अशी तेणी सांगलेली आनी तिणें सांगले उपरांत आमी ती गाजर फळ कथा बरयली ताका मागीर राष्ट्रमताचो पयलो पुरस्कारूय मेळ्ळो ते कथेक पूण हें चलतालें म्हाका भितर आसतालें की ही कथा मागीर तेजी पुनर्जिवीत जालें 2003 म्हजो भाव रडटालो दादी म्हजो अशेच तरेन 5 मेक पावस येयल्लो याद जातलें तुमकां पुरण शेतकारांक 5 मेक पावस येयल्लो आनी कंटिन्यूस लागलो पावस सकयल वयर
उस्ते ते सकयल आमच्या वयर उस्ते ते सकयल आमच्या गांजे मेरेतले सगळ्या लोकांची पुरण शेतां व्हांवून गेल्ली, दोळ्यांनी पळयल्ले. म्हणजे त्या कथेचो म्हणजे पुनर्जन्म जाल्लो. हे सगळे ह्या पुरण हे कादंबरीन हांवें बरयल्लें आसा. पण हे जे समाज जिवन जें आसा, खडतर जिवन जें आसा आमच्या सत्तरींतल्या लोकांचें, हेंच फक्त पुरण शेतीच न्ही, तर आमचे कडेन जे तुमकां सांगलां ते कुमेर शेतीचें जिवन आसा आनी बाकीचें जिवन इतलें प्रचंड आसा ते अभिव्यक्त जावपाक जाय, सांगपाक जाय सत्तरींतलें. हे सांगपा खातीर आमी धडपडटा, आमी तळमळटा आनी आमचे उत्फर्के आसा, दुख्ख आसा, आमचें कश्ट आसा, तें जर आमच्या कोंकणी कादंबरींतल्यान लेखनांतल्यान आयलें ना जाल्यार तुमकां सांगलें तशें आमकां माफ करचो ना. एक आनीक म्हत्वाची गजाल ह्या अनुशंगान म्हाका सांगपाक जाय, ती म्हटल्यार ही कादंबरी बरयली हांवें. एक वेगळो एक अनुभव म्हाका मेळ्ळो. कारण हांव कथा लेखक, एका बसकेन वा एका 2 बसकेन कथा सोंपोवपी 2-4-5 पानांची. कोणी एक अशी फ्रेम करता, महाबळेश्वर सैलाक जरी बाब बशिल्लो आसता केन्ना तांकां विचारता हांव तेंच्या साहित्याचेर PhD केल्या. ते सांगताले की म्हजी पद्दत आपली आसा की आपूण 10 फावटी उठ्ठा आनी 10 फावटी बसता म्हणून, आनी अशें आपलें. भाई म्हजो सांगताले की ना आपूण कंटिन्युअस बसता, कथा बरयता. जण एकल्याची अशी एक लेखन प्रक्रिया आसा. हांव एकूच फॅमिली आसा पळय न्ही, ताच्या संदर्भान हांव एक कथा फुडें व्हरतालो. पण म्हाका ह्या कादंबरी बरयता आसतना सांगता की अक्षरशः फुडें कितें बरयतलो हें चिंतून हांव बसनासलो. फक्त हातान पेन घेवन बसतालो आनी रातचो बसतालो. पात्रां जी हातून जी आयल्या आसा ती जिवंत आसा. चडशी 80% पात्रां जिवंत आसा, हांगाच बशिल्लें आसा. तुमी तुमकां रिलेट करात ती की आपूण जितली पात्रां कादंबरीन येताली आनी आपणाक बरें म्हण सांगताली. म्हाका बरें, हांव येता, इतली दाटी येताली अशी की म्हाका बरें, हांव भितर येता अशें आनी हांव बरयतालो बरयत वतालो. म्हणून घडये म्हाका दिसता म्हज्या मनांतली ही सगळी पुरण शेती जी हांवें काम केल्ली. म्हाका याद जाता आमचे हे केस उरनाशिल्ले आमकां, ते पाटले माथ्यार घेवन दारी बशिल्लो भरून दितालो. पाटले भरता आसतना ही पांयाची लेंव वयताली आमच्या. अशे तरेचे पांय धवेच जाताले. उदकान एक म्हयनो काम करताले आमी. अशें हे तांबडे धवे जाताले आमचे, कुडके वताले आमच्या रेब्यांतल्यान. हे सगळें जे जिवन जें आसा खूब लागींच्यान पळयलें, हांवें अनुभवलें आनी ह्या कादंबरीन मांडपाचो प्रयत्न केलो. ही कादंबरी म्हटल्यार कशी जाली म्हाका कळना. हांव पयलोच बरोवपी आनी कोणाक तरी वाचपाक जाय. म्हणजे बायलेक वाचपाक जाय, अर्चना गांवकर तेणी पयलीं वाचली. राजेन गाड बांगसर म्हजो इश्ट तिका वाचपाक जाय. आतां कोण तरी कोंकणीच्या भायर कोण तरी असो जाय म्हणून ममता वेर्लेकाराक दिली तुमचे स्टुडंट. तुमी वाचली ती. गोपीनाथ गांवसाक दिली, सत्तरींतल्यान कोण तरी वाचची म्हणून तिका दिली. नवन दावस्कर बशिल्ले आसात, तेणें ताका वाचपाक दिली. अशें काही भाई भावजान स्वता कादंबरी वाचली आनी हांव धन्यवाद म्हणटा ह्या सगळ्या लोकांक. कारण म्हाका बरे इनपुट्स दिले. ना अशें न्ही, अशें करा, एंड असो केल्यार कसो जातलो, अशा नदरेंतल्यान म्हाका सजेशन्स आयल्यो. आनी तातूंतल्यान मागीर कांय एडिटींग हांवें केलें आनी मागीर ही कादंबरी मुखार आयली, हें जालें. आनी बऱ्यांतली बरी कादंबरी, बऱ्यांतली बरी म्हणचे परस एक खंयच अशें हें जावचें ना, वाचतना तुमकां एक त्रास जावचे ना अशे तरेची कादंबरी दिवपाचो प्रयत्न केलो. जो चंदन म्हजो एक प्रोटोगनिस्ट म्हणना हांव ताका, कारण ही पुरणच ह्या कादंबरीचें पात्र आसा, एक म्हजें पात्र आसा. पूण बाकीचीं पात्रां जीं आसात त्या अनुशंगान तातूंत एक पर्यावरण आसा. पर्यावरणाचो एक कारण तुमकां खबर आसलें आतां प्रचंड मोठ्या प्रमाणान लोक रेंव काडप सुरू जाल्लें. आतां सगळ्यो कोणी पुल्ल्यात. बाईक आमी सांगतालो खुबे जे आसा मोठे मेळटात ते मेळपाचे बंद जाले आमकां. हें सगळें बदल जाल्लो आसा. फाटे आसता ते फाटे लोकांनी आडयल्यात. हो सगळो एक न्हंयच्या कुशीचें सगळें जिवन जें आसा, एनक्रोचमेंट भरपूर जाल्लो आसा. आतां बुट्टी 3 वर्सां बुट्टी येता कंटिन्युअस. आनी तुमकां खबर आसतलें हेजें कारण आमी सोदताले. आमी पयर विश्वास पाटीलाक हांव त्या हेजे कडेन घेवन गेल्लो. ताका सादारण 7-8-9 म्हाका दिसता 7 तरी ती हें दाखयलें हांवें, बंदारे व्हरून दाखयल्ले हांवें पयर हांवें. आनी थंय आमी पळयलें की हे बंदारे बांदल्या उपरांत सरकारान बंदारे बांदले पाणी अडवा पाणी जिरवा ह्या अंतर्गत. आनी लोकांक पाणी मेळटा बरोबर आसा.
पूण ताच्या अनुशंगान जे आयज मोठ्या प्रमाणात पात्राची हानी जाल्या, शेणणी म्हणटा 3 तरेच्यो शेणणी आसा, म्हादय काळजांतल्यान कागदाच्या पुस्तकांनी व्यवस्थीत हांवें मांडला तें, त्यो मरपाक लागल्यात, झाडां कोसळपाक लागल्यात, दोडो कोसळपाक लागल्यात. आनी झाडां पळय सुरवातेक जो हुंवार येता तेन्ना झाडां त्या हेजेर बसतात, आमच्या बांदाक बसतात आनी मागीर बुट्टी येता. आनी तसो फटको आयज आमकां बाकीच्या लोकांक पडटा. आनी केन्नाच आमच्या घराक चिंतूंक पासून नाशिल्लें आमच्या घराक उदक लागतलें म्हणून पोरवां आमच्या घराक उदक लागलें. आनी सगळ्यान आमच्योच 300 सुमार माडयो गेल्यो, 400-500 म्हणजे आनी लोकांचें भरपूर लुकसाण जालें, घरां पडलीं. अशे तरेची स्थिती आतां ह्या कॉन्क्रिटाच्या बांदाक लागून जाता. खूब बरें दिसता, कारण म्हजो प्रकाशक म्हणटालो की आमी तो फाटलो हॉल करया म्हणून. म्हाका याद जाता 2005 आमी कार्यक्रम केल्लो तेन्ना लोकांक भायर रावचें, उबे रावचें पडलें. म्हाका खूब बरो अनुभव आसा. ताणें म्हणिल्लें खूब लागींचे विद्यार्थी आसा, म्हणजे हांगसर आयिल्ले आसा, म्हाजे विद्यार्थी आयिल्ले आसा, स्कूल आनी हायर सेकंडरी आनी म्हणजे कॉलेजचे प्राध्यापक हांगसर आयिल्ले आसा, गोंय विद्यापीठाचे शिक्षक वर्ग आसा, म्हजो कोंकणी डिपार्टमेंट सगळो हांगसर उपस्थित आसा, ज्येश्ठ कोंकणी लेखक आसा, उदयबाब आसा, ज्ञानपीठ आमचे सैलबाब आसात, तांकां सरस्वती सन्मान मेळ्ळा, पाटीकर सर आसा, हे सगळे दत्ताबाब आसात. कितलेशेच लेखक आयल्यात हांगसर, म्हणजे आमच्या मोगान आनी प्रकाशका मोगान. आमचे म्हणजे खूब लागींचे इश्ट मराठी लेखक हांगसर आयिल्ले आसात. तांची नांवां घेना कारण वेळ कमी आसा. साहित्य मंथनाचे म्हजे सगळे वांगडी आयल्या, वाचक पत्रकार लोक आसात. आनी खूब महत्वाचें की जयप्रद देसाय मुद्दम आयज मुंबय साकून हांगा आयिल्लो आसा. धन्यवाद जयप्रद देसाय, कितें तरी आसा हांगसर, ते म्हज्या एका कथेचेर काम करता फिल्मा खातीर. प्रवीण वानखेडे मुद्दम पुणेच्यान हांगसर आयिल्ले आसा, म्हजो आमच्या मनोरमा ह्या फिल्माचे एक्झिक्युटीव प्रोड्युसर आसा. नितीन भास्कर येवपाचे आशिल्ले. आनी ही कादंबरी हांवें जी ओपल्या ते आमचे ज्येश्ठ लेखक हांगसर बशिल्ल्यात, सैलबाब. ही कादंबरी तुमकां अर्पण केल्ली आसा, कारण तुमच्यो सगळ्यो कादंबरी हांवें खूब लागींच्यान वाचल्यात आनी अनुभवल्यात. तातूंतल्यान आमी व्हड जाल्ले आसा. आनी सगळ्यान म्हत्वाची उपस्थिती म्हटल्यार तांचो नोंद म्हाका घेवपाक जाय. म्हणजे सादारण पुरणकार वा 40च्या घरांत हांगसर उपस्थित आसा, 40 तरी पुरणकार आयिल्ले आसा. मातशें उबे राव म्हजे खातीर, सगळ्या खातीर. प्लीज पुरणकार मातशें म्हजे खातीर, कारण ते सांगल्यान ते हांगसर आयिल्ले. हे लोक, हे सगळे कवाड कश्ट करपी पुरणकार ह्या कादंबरीक त्या प्रकाशनान उपस्थित आसा. सगळ्यांक धन्यवाद. की बसात. म्हाका दिसलें, प्रकाशा कडेन उलयलां हांवें, की आमी बरयतले वतले, आमी घडये नांव घेवन वतले, पूण हे जे लोक कवाड कश्ट करपी आसात तेंच्या मेरेन हें पुस्तक पावचें ना घडये. तांच्या उपस्थितीन जर ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें जाल्यार म्हाका दिसता तितलो, म्हणजे हांव म्हणटा की भाग्यवान लेखक अशें दिसता. आनी तुमकां प्रणाम करता तुमी खूब मुद्दम हांगसर आयले म्हणून. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी निमाणे कडेन पुस्तक निर्मिती जी आसा, ती निर्मितीक जरी हांवें पुस्तक बरयलां, तें बरें पुस्तक तुमच्या मेरेन पावपाक खूब लोकांचो हात आसता. ताचो उल्लेख मुद्दम करतात. पुस्तकाची मांडावळ करपी ऋषिकेश आठवले हांगसर बशिल्ले आसात. फाटल्या 2-4 पुस्तकाचें म्हजें काम तेंच्यांनी केलें. खूब तन्मयतेन ते काम करतात. रिया ग्राफिक्सचें मुखपृश्ठ हें ते काडलां ते हांगसरल्यांनी. ताका दीस ग्रॅडिस गोज टू मोहन कुंभार म्हणून आमचे एक इश्ट आसात, हांगा रावतात, महाराष्ट्रान रावता. आनी विष्णू थोरे, चंदवड महाराष्ट्र, ताणें हें काडिल्लें आसा. तो स्वता कवी आसा आनी शेतकार आसात. म्हणून हें म्हाका दिसता शेतकार आशिल्ल्यान हें ताका जमलां आसलें इतलें बरें पुरस्कार हें करपाक. रेखाचित्र भितर आसात ह्या कादंबरीन. तुमकां सांगतले की अशे तरेची रेखाचित्रां आमी घातल्यांत, तुमकां कळचें म्हणून पुरण शेती. आनी ही सुंदर जी रेखाचित्रां काडिल्लीं आसा ती आमचेच सत्तरींतले गुरुदत्त वांटेकार. तो उपस्थित ना घडये हांगसर, तो काणकोण आसा. आनी छापणावळ करपी इम्प्रेशन बेळगांव. आनी हें सुंदर रितीन पुस्तक तुमच्या मुखार हाडपी आमचे लेखक पळय तांचो उल्लेख करता. तुमी सगळे मोठ्या संख्येन हांगसर आयली. आमकां दिशिल्लें अर्दो तो हॉल भरतलो म्हणून, पूण आमले 2 कारणां लागून हो हॉल करया. एक म्हटल्यार सांगूं येना की कोरोना वाडत जाल्यार आमकां डिस्टन्सिंगान बसचें पडटलें. आमकां हो होच हॉल जाय म्हणून आनी तो हॉल केलो. पूण म्हाका दिसता मॅक्झिमम हो हॉल भरिल्ले आसा. कांय लोक फाटल्यान उबे आसात. तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता.
देव बरें करूं म्हणटा. मकरंद बर्वे हांगसर आयला. मकरंद बर्वे तूं खास तुका देव बरें करूं म्हणटा. तुज्यान घरांतल्यान भायर सरपाक जायना म्हणटा व्हीलचॅराचेर तुमी म्हज्या मोगान आयिल्ले तुमी आसा. खूब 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 धन्यवाद मकरंद. म्हणजे सगळ्या परत एकदा सगळ्या म्हज्या घरच्यांक, म्हज्या बायले वाटेची सोयरी हांगसर आसा आनी म्हजी घरचीं आसा सगळीं, आनी तमाम जे सत्तरींतले परत एकदा तुमी म्हज्या मोगान आयिल्ल्या सत्तरीचे बाकीचे लोक, तांचे खातीर देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव थांबता.